पयले स्वतेर हो जो EIA रिपोर्ट तुम्ही दिला आणि जो रिपोर्ट केला आयर्न ओर मायनिंगेक लागून आयर्न ओर एक्सट्रॅक्ट करपाक लागून सो हे जे रिपोर्ट दिला हो पयलीं म्हटल्यार टोटल फेक आसा आनी गोंयकारांची फकाणां आसा. आतां कित्याक फकाणां म्हटली तें सांगता तुमकां. जेन्ना आमी हो रिपोर्ट पळयता ह्या रिपोर्टान एक चॅप्टर आसा तितून आमकां कंप्लीट केमिकल एनालिसीस हे जे ओर आसा जी माती आसा तेची केमिकल एनालिसीस केला भितर कंप्लीट केमिकल एनालिसीस म्हणून तेंच्यांनी बरयला आनी तितून टोटल जर केलें आमी भितर आयर्न आसा 53%, मागीर एल आसा 5, मागीर SiO आसा 6%, PS आनी मँगनीज धरून टोटल 65% आसा आनी बाकीचे 35% आसा पळय हे ह्या रिपोर्टान सांगलेलें ना. आतां हे 35% जे उरला केमिकल एनालिसीस ते कित्याक उरला हे आमकां खबर ना कित्याक लिपयला ते. आतां हांव ह्या विशयाचेर इतल्याक लागून उलयतां की हांव एक MSc जिओलॉजी स्टुडंट, हांव एक अर्थ सायन्स स्टुडंट आनी हे सगळें शिकला आनी हेच्या पयले सेजानूय काम केल्लें आसा, फोमेंतूनय काम केल्लें आसा आनी सालगांवकारानूय जिओलॉजिस्ट म्हणून काम केल्लें आहा. आतां हे जेन्ना लिपयतात जाल्यार हे 35%आन बाकीची जी केमिकल्स आसा कॅडमियम आसतले, झिंक आसतले, लेड आसतले, इरेडियम आसतले, भरपूरशे केमिकल्स आसा. परत रेअर अर्थ एलिमेंट्स आसा ते रेअर अर्थ एलिमेंट 15 जे आसा पळय तेचे हांगा खंयसरूच मेन्शन केल्ले ना. आनी सगळ्यांत इम्पॉर्टंट म्हटलें हो जो एक रिपोर्ट सगळ्यात व्हडली गजाल जी आजून पर्यंत आमच्या गोंयकारां पासून लिपयली आहा आनी आतां ह्या फावटी लिपयल्या ती म्हटल्यार आमच्या मायनीचेर आसलेले गोल्ड भांगर. आमची गोंय हे भांगर गोंय सुनापरान आनी ह्या भांगराच्या भुंयेन हे भांगर आसा हे प्रूव जाल्लें आसा. जेन्ना आमच्या मातयेन ह्या मायनिंग ओरान भांगर आसा म्हणून प्रूव जाला जाल्यार ते ह्या रिपोर्टात कित्याक घालूंक ना. ही वेदांता आमचे भांगर चायनाक विकपाक सोदता काय हो एक व्हडलो प्रश्न आसा. डॉक्टर नंदकुमार कामत आनी सुजाता दाबोलकर हे जे लोक सायंटिस्ट आसा तेंच्यांनी डिटेल हेचेर अभ्यास केल्लो आहा. डिटेल अभ्यास करून हेचे रिसर्च पेपर पब्लिश जाल्ले आसा. रिसर्च पेपर पब्लिश जावन हेचे प्रेझेंटेशन चीफ मिनिस्टरा कडेन जाल्लें आसा. गोंयच्या चीफ मिनिस्टरा कडेन हेचे प्रेझेंटेशन जाल्लें आसा. हे जाल्लें आसतना मायनिंग मिनिस्टर प्रमोद सावंत हे गोंयकारां पासून कित्याक लिपयता हेचो आन्सर हे नोट करपाक जाय तुमी. व्हेरी इम्पॉर्टंट. कित्याक हे अजून मेरेन कोण हांगा उलोवंक ना. एनवायरमेंट उलयता आमी, शेतां उलयता, सगळें उलयता, पूण जे भांगर आमचे गोंयच्यान हांगा जे आयज कंपनी चोरता आनी गोंयकारांक हांगा भिकारी करता पळय अजून मेरेन कोणें उलोवंक ना. तुमी नोट करपाक जाय. आतां हे भांगर कितले लोकांक प्रश्न पडटलो भांगर कितले आनी कितें आहा म्हणून. जेन्ना एनालिसीस केले रिसर्च पेपर आउट जाले तेन्ना रिसर्च पेपरान क्लियर कट बरयला की आमचे जे भांगर आमची जी माती आसा त्या मातयेन आमचे 6 ते 12 ते 14 ppm म्हटल्यार 1000 किलो म्हटल्यार 6 ते 8 ग्राम हे भांगर मेळपाक शकता. आता ह्या मायनिंगेचो जो टोटल एवरी इयर इसी क्लियरन्स आसा तो आसा 3 मिलियन टन. आता 3 मिलियन टन आमी जर धरलो आनी भितर भांगर कितले आसा काय म्हणून जाल्यार भितर 24,000 किलो कमीत कमी 20 ते 24,000 किलो भांगर हे वर्साक हे कंपनीक मेळटले. 20 ते 24,000 किलो आनी ते जर आमी आयच्या रेटीन जर आमी 5-5.5 रुपया पर ग्राम जर धरले आनी आमी जर ते कॅल्क्युलेट केले जाल्यार ह्या भांगराची रेट वर्साक ह्या कंपनीक 10,000 करोड मेळटा आनी आमच्या लोकांक कितें मेळटा 8,000ची नोकरी ट्रकाचेर 5 रुपया 6 रुपया टिकेट. कित्याक आमच्या लोकांकडे हो अत्याचार कित्याक आनी आमच्या गोंयची आमचे जे भांगर आसा आनी आमचो जो रिसोर्स आसा ही कंपनी चोरून चायनाक कित्याक विकता. आज मोदी सरकार व्हडले गजाली करता चायना आमची दुश्मन, चायना हे चायना ते एंटी चायना जाल्यार आमचे ओर आयज आमचे भांगर चायनाक थंय कित्याक विकता आनी गोंयकारां पासून येदी व्हडली गजाल हे कंपनीक आनी हो सरकार कित्याक लिपयता हो एक व्हडलो प्रश्न आहा. स्पीकर सर सॉरी नेक्स्ट म्हटल्यार
हे भांगराचे सगळ्या लोकांनी लक्षात दवरपाक जाय की गोंयच्या आमच्या रेतूनच न्हू आमच्या गोंयच्या मायनीरूच न्हू तर गोंयच्या आमच्या रेवेक सुद्धा भांगार आसा हे प्रूव जाल्ले आसा तेचे रिसर्च पेपर पब्लिश जाल्ले आसा जर कोणाक हे फोटींग दिसता जाल्यार तेंच्यांनी मुद्दाम ते रिसर्च पेपर रिफर करचे गोंयांत आमच्या गोंयांत बेश्टे भांगारूय म्हणटले ना सुनापरांत म्हणटले ना हे सोनशी असलो गांव सोनशी म्हटल्यार भांगार सोनारबाग म्हणजे आमचे भांगार अशे कितलेशेच आसा सोनार म्हणून गांव आसा हांगाय भांगार आनी ह्या जाग्यांची सगळी सॅम्पलां टेस्ट केली आसा आनी आयज हांगा ह्या प्लॅटफॉर्मार रावन हांव तुमकां चॅलेंज करता तुमी ते सॅम्पल हांगा मायनी वयले भितर भांगार आसा हें आमी प्रूव करता तुमकां सगळ्या गोंयकारांच्या फुड्यान आमी प्रूव करता आनी ना जाल्यार तुमी प्रूव करपाचें की गोंयांत त्या मातयेंत भांगार ना म्हणून आनी हे कंपनी भांगार विकिना म्हणून तुमी प्रूव करपाचें आतां हे भांगारचे इतले हांव कितें उलयलो आनी हे मायनिंगेचे आतां मायनिंग आमकां जाय मायनिंग ना अशी न्हू पूण मायनिंगे बद्दल जे इल इफेक्ट्स आसा ते लोक आमचे गोंयकार उलयल्ले आसा लोकांच्या घरांनी माती गेले लोकांच्या शेतांनी माती गेले लोकांनी पोल्युशनाक घेतले वॉटर टेबल देंवले फ्लोरा फोना भरपूर गजाली आहा पूण हे जेन्ना गजाली आमी उलयता तेन्ना 10,000 करोड जेन्ना कंपनीक मेळटा जेन्ना ही कंपनी 84 मिलियन टन्स काडटली तेन्ना हे कंपनी कडेन 3 लाख करोड आमच्या भांगराचे फुकट आसतले आमच्या गोंयकाराक आनी आमच्या सरकाराक एक रुपया सुद्धा रॉयल्टी तुल्यान मेळची ना हे केले व्हडले लॉस सरकार म्हणटा रॉयल्टी मेळपाक जाय सरकार म्हणटा रेव्हेन्यू मेळपाक जाय सरकाराक रेव्हेन्यू जर मेळपाक जाय जाल्यार हो भांगराचो रॉयल्टीचो रेव्हेन्यू खंय गेलो हे सरकारान सांगपाची आमकां गरज आसा दुसरें येता जॉब्साचेर जेन्ना आमी उलयता जॉब्साचेर तेंच्यान तो इल्लो तेणी भुरग्यांनी उलयल्लें आसा की 521 जॉब क्रिएट जातले म्हणून जेन्ना 521 जॉब क्रिएट जातले हे 4-5 गांव जे आसा 5 गांवांत आयज कितलेशे लोक हेच्या पयलीं मायनिंगेक डिपेंडंट आसले कितलेशे लोक आतां नवीन भुरगे पिडीएन तयार जाला कितले इंजिनियर जाला कितले भुरगे स्किल्ड आसा कितले भुरगे अनस्किल्ड आसा ह्या भुरग्यांचो ह्युमन रिसोर्स मॅपिंग केला काय आतां फाटल्यान एक ग्रुप आसा सेक्शन आहा जे हांगा हे मायनिंग जाय म्हणटा ते कित्याक पोटाक लागून तेंचे पोट चलपाक जाय तेंची फॅमिली चलपाक जाय तेंच्या भुरग्यांक लागून तेंच्या फुडाराक लागून हांव तेंकां विचारपाक सोदतां आनी हे सरकाराकूय विचारपाक सोदतां की हे जे 521 जाण कोण जातले तेंकां ह्या सरकारान आयडेंटिफाय केला काय तेंकां ऑफर लेटरां दिला काय कित्याक हेच्याय पयलीं मोपा तुमी सांगलेले हजारांनी जॉब जातले म्हणून ते पेडणेकारांक तुमी पटयले तेंची घरां तुमी मोडले तेंचे जागे तुमी खाल्ले आनी सेम तुमी हांगा करतले आमच्या एकाय भुरग्याच्या आजून ह्युमन रिसोर्स मॅपिंग जाल्लें ना असेंब्लीन क्वेश्चन विचारलेलो इलेक्टीव विचारलेलो की ह्या सरकारान कंपनी कितें कंपल्शन घातला काय म्हणून हांव तो वाचून दाखयता कित्याक लोकांकूय कळपाक जाय क्वेश्चन आसलो वेदर द गव्हर्नमेंट हॅज गिवन एनी अश्युरन्स विथ रिस्पेक्ट टू द एम्प्लॉईज ऑफ द मायनिंग कंपनीज इफ सो डिटेल्स देअर ऑफ जाल्यार सरकार सांगता द सक्सेसफुल बिडर शॅल गिव प्रेफरन्स इन एम्प्लॉयमेंट टू द लोकल रेजिडेंट एट ऑल लेवल्स ऑफ ऑपरेशन सब्जेक्ट टू सर्च रेजिडेंट बीइंग अवेलेबल क्वालिफाइड एंड सुटेबल फॉर सच एम्प्लॉयमेंट म्हटल्यार हेतून कंपल्शन ना हेतून फक्त आसा प्रेफरन्स आनी ती कंपनीक जर दिसता तो गोंयकार लायकेचो ना तेका तो घेवचो ना आनी 100% हांव सांगता गोंयकार लायकेचो ना ती कंपनी म्हणटली ह्या सरकारान जेन्ना मायनिंग चालू करपाचें थारायलें तेन्ना लोकांचो डेटा तेणी कित्याक एकठांय करूंक ना आनी ह्या कंपनी कंपल्सरी गोंयकारांक घेवपाचें कामाक म्हणून कित्याक करूंक ना आनी हे 521 जाण कोण आसतले हे पंचायतीन वचून ह्युमन रिसोर्स मॅपिंग करून त्या भुरग्यांक ऑफर लेटर आनी ट्रेनिंग कित्याक दिवंक ना जेन्ना मायनिंग चालू जातलें तेन्ना तुमी सांगतले आमच्या कडेन हे चलोवपी ना ते तो मॅकॅनीक ना हे ना ते ना सगळे तुमी गजाली सांगतले आनी भायल्या कांट्यानी हांगा व्हरतले आनी हेंच चल्लां गोंयांत आनी तेकाच लागून हे विधानसभा बी तुमी दिल्ले आहा पळय हेकाच लागून आनी तुमी मशिनरी घातलेली आसा मशिनरीन तुमी घातला व्हडले व्हडले ट्रक घातला बारीक ट्रकांचे कित्याक मेन्शन करूंक ना हांव कितलेशे ट्रक ड्रायव्हर आसतले जेंकां दिसता आपलो ट्रक लागता म्हणून हांगा तुमी 20 टनाचे जे ट्रक व्हडलो ट्रक घातला खंयच्या गोंयकारा कडेन 20 टनाचो ट्रक आसा खंयच्या गोंयकारा कडेन हांगा ड्रायव्हर 20 टनाचो ट्रक आसा सांगतो कोणा कडेन व्हडलो डंपर आसा तेंचे बाबड्यांचे ट्रक आयज थंयसर कितें जाला शेळो जाला मोडला पडलेला हो सरकारान रिपोर्ट करूंक ना हेजोय गॅलेटिव्ह आसा जेन्ना गॅलेटिव्ह सरकाराक विचारलो असेंब्लीक विचारलो की हांगा जे ट्रक आसा लोक डिपेंडंट आसा ह्या मशिनरीचो सर्वे जाला काय कितले लोक बेकार जाल्याचो सर्वे जाला काय जाल्यार ह्या सरकारान सांगला तेची गरज ना म्हणून सांगले म्हटल्यार हे जे गोंयकार अशें आमच्याच गांवांत एकाच गांवांत 2 भाग जाल्ले मायनिंग जाय मायनिंग नाका म्हणजे हे गोंयांत आमच्या गोंयकारां मदीं आमच्या गांवां मदीं फूट घालपाक सोदता काय दोळे लावपाक सोदता काय जाल्यार हो डेटा अजून मेरेन 12 वर्सां ह्या सरकारान केलो कितें 12 वर्सां ह्या लोकांचो रिपोर्ट कित्याक तयार लागला की कितले गोंयकार बेकार जाला आनी कितले लोक आतां मायनिंगेक लागतले म्हणून लोकांचे तुमकां ऑप्शनां दीत आसा कितलीं वर्सां ह्या मायनिंग जर 84 मिलियन टन जर आमी
काडटले इम्पॉर्टंट आसा मातशें प्लीज इम्पॉर्टंट आसा हांव इतले जाले 2 मिनटां दी हे जे आता मायनिंग चलतले 84 मिलियन टन आमी काडटा आनी वर्साक 3 मिलियन टन म्हणजे फक्त 25 ते 28 वर्सां ही मायन चलतली आनी हांवें शेजारच्या वेदांताच्या मायनीन कोटले मायनीन गोंयांतल्या सगळ्या व्हडल्या मायनीचे जिओलॉजिस्ट म्हणून काम केल्ले आसा आनी आमकां खबर आहा थंय कशी कोटिसां चलता कशी फटींगपणां चलता आनी ही कंपनी येतली आनी हांगा मायनींग करतली ही जी मायनिंग आसा म्हयन्याक आमी ज्या मायनीन हांव काम करतालो तर 2 मिलियन टन म्हयन्याक काडटाले आनी तुमी हांगा बरयल्यार 3 मिलियन टन वर्साक काडटाले कशें ऑडवर्ड बिटीस आनी तेका लागून तुमी हांगा ट्रकांचे हिशोब दिवंक कितले ट्रक चलतले हे सगळें तुमकां लिपोवपाक जाय कंपनी येतले आमचे भांगार आमचे ओर चोरतले 10 वर्सांनी आनी गोंयकारांक रस्त्यार उडोवन वयतले तेन्ना आमची शेताय काबार जाल्ली आसतली आमचो एनवायरमेंटूय काबार जाल्लो आसता सगळें काबार जाल्ले आसतले हांव इतलेंच मागता की हे जे 10,000 करोड आनी 3 लाख करोड जे ते 25 वर्सांक जोडटले हे कंपनी हो पयली रिपोर्ट लोकांच्या भायर लोकांक फुड्यान येवपाक जाय लोकांक आमच्या गोंयकारांक कळपाक जाय की आमच्या मातयेंत भांगार कितले आहा म्हणून आनी ही कंपनी कितले भांगार इलिगली विकतले ते हे सगळ्यांक कळपाक जाय तेका लागून ह्या रिपोर्टाक हो टोटल फेल आसा आतां सगळ्यात इम्पॉर्टंट आमी जेन्ना मायनिंग बंद पडली 12 वर्सां मायनिंग बंद पडली तेन्ना लोकांचे कितें जालें कितें ना हे सरकारान पळोवंक ना सरकार लॉस नासलो सरकार आन्सर दिता की आमकां हो सर्वे करपाची गरज ना म्हणजे कितें आमच्या लोकांक फक्त लाचार करपाचे 500 रुपया 1000 रुपया 10,000 5,000 करून तेका लाचार करपाचे लोक सुसायड करपाच्या पाळयेर पावले कितले लोक मेला आसतले दुयेंसां पूण हेचो सर्वे सोशल इम्पॅक्ट ह्या रिपोर्टान जाल्लो ना आनी तुमी जो ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट म्हणटा लोकांक सांगता ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट म्हणजे खंयचोय प्रोजेक्ट नवीन सुरू करता तो ग्रीन फील्ड हो प्रोजेक्ट नवीन ऑलरेडी एक्झिस्टिंग मायनिंग आसा एक हे पयली फंडींग एक्सेप्ट कसो गेलो रिपोर्ट केन्ना तो ग्रीन फील्ड म्हणजे तुमी पळोवंक ना तो ग्रीन फील्ड काय ब्रावन फील्ड पळोवपाक जमना तुमकां कित्याक पळोवंक ना तुमी कित्याक पळोवंक ना तुम्ही लोकांक हांव फोटो नाका आमच्या लोकांक जर 521 तुम्ही जॉब दितले ते कोणाक तेंच्या घरा ऑफर लेटरां पावपाक जाय की नाका रे कोणाचे ट्रक लागतले तेका कळपाक जाय कितले ट्रक लागतले ते कळपाक जाय कोणाक गॅरेज घालपाक मेळटले कळपाक जाय हो रिपोर्ट जर जायना जाल्यार हो ह्या रिपोर्ट टोटल फेल हांव इतलेंच मागता की हो रिपोर्ट तेंच्यांनी परतो करचो लोकांक ग्रामपंचायतीक कॉन्फिडन्सान घेवचें लोकांचो एम्प्लॉयमेंट वाचोवपाचें आनी आमचें गोंय वाचोवपाचें आनी गोंयकारांचे भागारी वाचोवपाचें देव बरें करूं. तुम पळयतात गोवा न्यूज हब.